सगळो भांगराचो आणि चांदीचो येवज घेऊन चोरटे फरार। राज्यात चोरयेचे प्रकार वाढिल्ले असतानाच आणि एक चोरयेची घटना म्हापसा मार्केटांतल्यान मुखार येता। म्हापसा मार्केटान आशिल्ल्या नासनोडकर ज्वेलरी दुकानात मोठ्या प्रमाणात जाली चोरी। सगळो भांगराचो आणि चांदीचो येवज घेऊन चोरटे फरार। हे दुकान सुरक्षितपणान लॉक केल्ले, मात एका लायटीच्या खांब्याच्या मदतीन सुमार 2 ते 3 जण वयर चढले आणि त्या दुकानाचे ग्रिल्स, हातोड्यो आणि काटावण्यो वापरून फोडून ते भितर देऊन सगळो येवज घेऊन गेल्ल्याची माहिती दुकानाच्या मालकान दिल्या। सीसीटीव्हीचे ते तिगूय मातशे झळकता अशेंय मालकांचे म्हणणे, मात अजून कितक्या रुपयांचो येवज व्हेला ते कांय सांगू शकना अशें तांणी म्हणला। तर कांय सुत्रांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण सुमार 1 कोटी वा ताच्यान चड रुपयांचो येवज हो आसतलो। हांगा हालींच पोलीस बूथ घाल्लो, मात ताचो कांय वापर जालो ना। तशेंच हेर दुकानांच्या सुरक्षितेचेर सद्याक प्रश्न तयार जावंक लागल्या अशें लोक म्हणटात। घटनेची माहिती मेळटाच पोलिसांनी आपलो तपास सुरू केलो। त्या चोरांक बेगीन धरून आपले भांगर आपल्याक परत मिळवून दिवचें म्हण त्या दुकानाच्या मालकान मागला। चंद्रमोहन नासनोडकर, माझे म्हापसा म्युनिसिपल मार्केट नासनोडकर ज्वेलर्स ह्या नावाचे शॉप आसा। शॉप नंबर 27 आणि रात्री 12 ते 2 ह्या दरम्यान ते चोर ते म्युनिसिपालिटीचो खांबो लायिल्लो आसा आनी ते दुकानाक कुशीकूच तेज्या वयल्यान चडोन ते वयर चडले आनी वयर येवन तेंच्यांनी बरे व्हडले 2-6 फुटाचे कटावणे हाडलेले, 2 हातोडे हाडल्यो। त्या हातोडी कटावणेन तेंच्यांनी सगळे फोडून उडयले। एक्चुअली म्हाजे ग्रिप्स बी इतके बरे मोठे आसले की आमकां विश्वास आसलो की ते फोडूच शकना। म्हणल्यार ते चोर म्हणले तांकां आमच्या पेक्षा खूब आयडिया आसता। तेंच्यांनी ते तोडून ते भितर येयले आनी म्हाजी ही अशी चोरी जाली। राती आयतार 12 ते 2 ह्या दरम्यान ती 2-3 जाण आमकां सीसीटीव्हीचेर चोर दिसले आसले। त्या दरम्यान ते येयल्यात थंयसर। ते बरे व्हडले 2 कटावणे हाडलेल्यो, 6 फुटाच्यो बरे मोठे हाडल्यो आनी फर्स्ट ते म्युनिसिपालिटीन हें घातल्या, खांबे घातल्या लायटीचे आनी ते दुकानाचेर एकदम कुशीक आसात आनी तेजेर खांब्यार चडोन ते आमचे भितर वयर येयले आनी वयर साकून तेंच्यांनी म्हाजे ते दार फोडले भितर वयले, बरे स्ट्रॉंग दार आसले ते फोडून ते भितर सरले। मागीर सकले येयले ते, मागीर सकले येयले न्ही, सकल्यान मागीर हें अशें हें प्रकरण पळयलां पळय तुमी तें। अंदाजे कितले कॉस्ट कितें कॉस्ट अजून आमी काडूंक ना, कांय कॉस्ट काडूंक कितें कितें आमचे बरे खूब सिल्वर आसली आनी ज्वेलरी डिस्प्ले आसले आमचे कडेन भायर आनी खणानूय थोडे बारीक बारीक खूबशे भांगर आसले। अजून आमी तो एस्टिमेट काडूंक ना आनी आमी आतां घेवंक शकना। तुम्ही मागीर पुलिसांक कंप्लेन केली? पुलिसां मागीर सकाळीं येयले ते रोखडे 20 मिनटांनी येयले पुलिसां। तेंच्यांनी सगळें स्टेटमेंट हँड फुटेज आनी डॉग इन्वेस्टिगेशन डॉग बी हाडलेले सगळे आनी तेंच्यांनी गेले सगळे पुलीस येयल्यात। चोर अंदाजे कितले? 3 जाण आसताले, 3 जाण आसताले। आनी कितें कशें दिसताले, कशे कपडे घातले, कितें कपडे बिपडे कांय कळना। ते पयलीं मास्क घालून येयले ते भितर, मागीर मातशें तेंच्यांनी चोर व्हरले तेन्ना अशें काळेशे आसले ते। पूण कितके अंदाजे तुमकां ना अजून काडूंक ना, एस्टिमेट काडूंक ना। तुमकां केन्ना कळ्ळें? आमी सकाळीं 10 ते करून येयला तेन्ना कळना, तेन्ना कळना। तुमचें नांव? म्हाजें नांव चंद्रमोहन नासनोडकर, शॉपाचें नांव नासनोडकर ज्वेलर्स, शॉप नंबर 27। हांवें दूध घातलेलें तेचे पुलीस बी थंय कोण नासता? आतां पुलीस आसलेले राती येतले आसलेले ते एक्चुअली तेणें 24 hours आसतले म्हणून सांगलेले आमकां, ते एसोसिएशनान सांगलेले। पूण ते राती आमचो हांगासर कापला इपला तो आवाज आयकूंकूच जाय आसलो आसले जाल्यार, पूण त्या नंतर म्हाका दिसना ते आसले कशें। पुलीस पेट्रोलिंग जाता ह्या वाठारांत? नो आयडिया, आमी खंय मातशे 12 मेरेन आमी येवंक शकना न्ही। नमस्कार, परत एक नवी अपडेट घेऊन तुमच्या समोर येयलेलो आसा। नवी अपडेट घेऊन येवपाचें कारण एकूच म्हणजे जसं हांव तुमकां परत सांगीत येयलेलो आसा की ह्या दिसांनी आमी पळयलां की चोरेचे प्रकार जे आसा हे सगळे कडेन वाडलेले आमकां दिसना येता। जळीमळी आमी सगळे कडेन आख्ख्या गोंयभर पळयता जाल्यार ह्या दिसांनी खुबश्यो चोऱ्यो जाल्ल्याचो प्रकार सद्या समोर येयलेलो आसा। हालींच आमी तुमकां सांगलां की जी व्हडली चोरी जी भांगराची जाली ती
म्हापसा वाठारांत जाली एक सिनियर सिटीजन त्याच्या उपरांत आमी पळयलें की आरपोरा हांगासर एक ATM कार्ड फोडलें ATM मशीन फोडून कमीत कमी 4 लाखाच्या भायर हांगासर चोरलेलें आसा तर आमी पळयलां की म्हापसा शेटये वार्ड हांगासर चोरी जाली त्याच्या उपरांत आमी पळयलां की शिवोले राय हांगासर जो चोरटो जो आसा हो मोबायल चोरतालो अश्यो कांयश्यो चोरयो सद्या ह्या दिसांनी घडलेल्यो आमकां दिसण्याक येता ह्यो चोरयो ज्यो आसा हे कमी जावना हे चालूच आसतात आनी कंटिन्युअसली चालू जायत आसतात ह्यो चोरयो आयज सकाळी आमकां अशें कळ्ळें हांगासर की म्हापसा मार्केट हांगासर जे म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता एक नासनोडकर ज्वेलर जे आसा म्हापसा मार्केटान ह्या ज्वेलरी दुकानाचेर सकाळी फुडें चोरी जाल्याची खबर सद्या समोर येयलेली आसा जेन्ना आमी हांगासरल्या काही लोकलांक वगैरे विचारलें जाल्यार सोर्साच्या म्हायती प्रमाणे आमकां कळलें की ही जी चोरी जाल्या पळय ती राती कमीत कमी 12 ते 2च्या भितर लेट नायट जाल्ली आसा जेन्ना जो ओनर आसा पळय नासनोडकर जेन्ना सकाळी फुडें हांगासर येयलो आनी आपलें जें दुकान आसा पळय ते ज्वेलरीचें ओपन केलें तेन्ना 10च्या सुमाराक तेणें पळयलें की आपलें सगळें सामान जें आसा ही ह्याटेन त्याटेन पडलेलें आसा आनी कांयशे सगळे वस्तू जे आसा ह्यो खाली पडलेले आसा जे तेजे सिल्वर असले गोल्ड असले पळय ते ऑर्नमेंट्स भांगराचे वस्तू आसा पळय ते ना ताका कळना नेमकें कितें जालां पळय तो हो सगळो प्रकार जो आसा हो चोरयेचो प्रकार आसा तेणें तुरंत म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर वचून हेचेर कंप्लेन केल्ली आसा म्हापसा पुलीस जे आसा रोखडेच घटनास्थळी पावले आनी बाकीची जी पुलिसांची जी फोर्स आसा पळय जास्त प्रमाणात हांगासर घटनास्थळी पावली त्याच प्रमाणे फॉरेन्सिक जी टीम आसा पळय ती हांगासर पावलेली आसा आता जेन्ना ओनरा कडल्यान आमी जाणून घेतले ओनरान आमकां सांगलें की ह्या शॉपाच्या वयर एक जे टेरस आसा त्या टेरसाचो आधार घेवन तो एक ग्रील आसा पळय ती ग्रील एक कार्टोनीची आसा ही कार्टोनीच्या मदतीन कट केल्ली आसा आनी बरी मोठी जी ग्रील आसली ती पूर्ण ग्रील कट करून तो चोरटो जो आसा हो भितर सरलो ओनरा कडल्यान आनी एक आमी जाणून घेतले तेन्ना ओनरान आमकां सांगलें की कमीत कमी 3 चोरटे असले आनी सगळे तोंडाक बिणाक बांदून असले म्हणून तांचे सांगलेलें आसा सगळे जी कार्टोनीन जे ओपन करून थेट जे चोरटे जे आसा हे सगळ्या स्टॅकेजींतल्यान भितर सरल्या दुकानान सगळे सामान जे आसा हे चोरून ते थंयसून भायर सरलेले आसा आता ह्या हेचेर जो ओनर आसा ताणें म्हापसा पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केल्ली आसा पूण अजून मेरेन तो चोरटो कोण आसा पळय तो कळोंक ना म्हापसा पुलीस हेचो शोध आसा तो घेत आसात आमी आता जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया म्हापसा पुलिसा कडेन वा त्याच प्रमाणे ओनरा कडेन पूर्ण चोरीची अपडेट कितें आसा पळय ती आनी तुमच्या मेरेन पावूंक सोदता की हांगासर जर पळय जाल्यार CCTV कॅमेराज घातलेले आसा पूण एकूय CCTV कॅमेरा जो आसा पळय तो हांगासर वर्क करिना व त्याच प्रमाणे फाटल्या दिसांनी आमी पळयला की एक पुलिसांनी हांगासर एक ड्रायव्ह घेतलेलो हो ड्रायव्ह म्हणजे जळीमळी जे हांगासर कोण भोंवतात पळय तेंचेर लक्ष मारपाक हो ड्रायव्ह घेतलेलो पूण आता पेट्रोलिंग खंय पावला व रितसर पेट्रोलिंग हेचे जाता काय ना हो एक सध्या प्रश्न निर्माण जाता आता ही जी चोरी जाली ती म्हापसा मार्केटान जाल्ली चोरी आसा जाणून घेवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न करूया ह्या चोरये बद्दल अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले पळयत राव तुमी इनगो खातीर हांव साहेब कुबडे म्हापशेच्यान